Good evening. आजचो आमचो स्पीकर शेखर तुकाराम नाईक, एक्सपिरियन्स सोशल वर्कर सिन्स 1985, एसोसिएटेड with Goa Protectors, गोयचो आवाज, YouTube. He has his own YouTube channel, Shekhar Naik Goa. He has been actively involved in social work since 1985, contributing significantly to the welfare of the community. The sole intention is advocating for various social causes and initiatives aimed at enhancing the quality of life by focusing on critical issues affecting the citizens of Mapsa and around, and ensuring that these concerns are brought to the notice of the appropriate authorities. His goal is to facilitate prompt and effective resolutions that prioritize the safety and well-being of the community. In true sense, he is now protecting the rights of people through his dedicated service by way of his YouTube channel. To add into this, शेखर बाब आमचो म्हापश्याचोच आसा. तांचे ते संध्या बार एंड रेस्टॉरंट हांगासर आसा. म्हाका याद आसा ल्हान आसतना ते संध्या बारान चिकन मेळटालें तेन्ना देर वर नो मच. दीस इज बियॉन्ड बायोडेटा तेन्ना दीस इज नॉट अ पार्ट ऑफ बायोडेटा. तेन्ना अशे आउटलेट्स चड नासले. पण म्हाका याद आसा एवरी बोडगेश्वरच्या जत्रेक आमी जेन्ना वताले तेन्ना येतना आमी थंय चिकन खावन घरा वताले. सो हो आमचो शेखर बाबाचो बाबा आसतना तुजो तांचें चिकन इतकें बरें लागतालें कित्याक केरोसीन आमचें आसलें म्हणून तें चड टेस्टी जातालें. दुसरी गोष्ट, शेखर इज एसोसिएटेड विथ गोवा प्रोटेक्टर्स. प्रोटेक्टर्स असो एक ग्रूप आसलो. आमी ल्हान आसतना मातसो आमकां एक टेरर कसो आसलो आनी ते म्हापशाचो हो रिप्रेझेंटेटीव आसलो. ही वॉज अ नायस पर्सन. आतां त्या प्रोटेक्टर्सचो अर्थ खऱ्या अर्थान कळटा की म्हापशाच्या लोकांक ताणें प्रोटेक्ट करपा खातीर जे कितें इश्यूज हायलायट करता ते गोश्टी इतले ताचो वायरल जाता व्हिडिओ की त्याचे इमिजिएट एक्शन कन्सर्न ऑथॉरिटी दरा ती म्युन्सिपाल्टी गव्हर्मेंट कोणूय आसा ते इमिजिएट ताचो व्हिडिओ आयकून नेक्स्ट डे ऑन ग्राउंड असतात ते काम सॉल्व आउट करपाक. सो हियर आय प्रेजेंट टू यू शेखर नाईक एज अ टुडे स्पीकर. थँक्यू. क्लब तशेंच तुमचे कित्याक हांगा येवपाक म्हाका तुमी चान्स दिलो आनी म्हाजी कामाची दखल घेतली. म्हाजें नांव शेखर तुकाराम नायक. आतां ह्या 7-8 वर्सां जालीं हांव आतां सोशल मिडियाचेर हे म्हापशाचे इशू दाखयता. तेजे पयलीं म्हापशा इशू दाखयले, गोंयचे इशू दाखयतालो. आतां मेन म्हाका म्हापशाचे इशू हांव दाखोवन ते करून घेता. कामां करता बी आमचे म्युन्सिपाल्टी जावं इलेक्ट्रिसिटी जावं मागीर PWD जावं कामां करतात. मेन इशू आसलो आमचो म्हापसा झोपडपट्टी. हो जो आतां बस स्टँड जाला तेज्या पयलीं थंय झोपडपट्टी इतली वाडलेली. तेजेर आमी वाडली व्हिडिओ करताले आनी मागीर म्युन्सिपाल्टी तांकां काडटाले. तशें म्हापसा पुलीस परते थोड्या दिसांनी परते येताले ते कितें अशें करून करून ते लास्ट इतले हें जालें ते हांव दिसलो काय ते म्हाज्या आंगार येतालें कितें. तांकां हांवूच एकलो काडटा म्हण तांकां कळलें तांकां कितें. तांकां आतां 7-8 वर्सां जालीं हांगा हात आतां तेच लोक ते काम धंदो कांय करिनात. तांकां कोविडान सुद्दां तांकां मामलेदारान येतो आमच्या तेंचो सेंटर आसा थंय व्हरून घातले. थंयसून ते पळोवन येयले परते हांगा रावले. तांकां हांगासर थोडे कोण आहात ते जेवण हाडून दितात दनपारचे रातचे. काम धंदो कांय करिनात. भीक मागूंक धाकटे भुरग्यांक घेवन भोंवतात आनी तेंचे जे दादले आहात ते फक्त सोरो पिवन बियरी टिना घेवन बसतात. हांगासर हो बस स्टँड जाताना सुद्दां तेंच्यांनी लायटीचें कनेक्शन डायरेक्ट घेतलें त्या मिटराक जॉयन मारून. तेजेर रातचो हांवें वचून तेजे व्हिडिओ करून दुसरे दिसा कनेक्शन काडूंक लायलें. आनी एक तेंचे तेंचे हितूर खुबशीं गॅंगां आहात ती. एक आहा ते म्होंव काडपी ते येतात हांगासर. ते येतात आनी तेंचे कडेन 2-2 4 व्हिलर आहा, 3-3 स्कुटर आहा त्यो सुद्दां आमी दाखयल्यो. आनी ते इतले मस्ती करतात हांगासर. फाटल्या लास्ट 6 म्हयन्या पयलीं तेंच्यांनी म्हाजेर अटॅक करपाक ट्राय केलो. हांव गेलो व्हिडिओ काडपाक. मागीर आमी पुलीस हाडून बी तांकां हें केलें. आमदाराक आमी सजेशन दिलें की जो आतां बस स्टॉप आहा बस स्टॉप बांदलो तेंच्यांनी. फाटलो जागो ओपन सोडलेलो. थंय तेंच्यांनी झोपडपट्टी परती लायलेली. मागीर ताका आमी सजेशन दिलें की तें बंद कर म्हणून तें आनी तें पार्किंग कर बशींचें. तें बंद केलें. तें एक काम बरें केलें तेणी. आतां तरी झोपडपट्टी आहा ती येयली की हांव कितें करतां पयलो तेंचो व्हिडिओ करता. मागीर पुलीस येतात म्युन्सिपाल्टी येता काडटा तांकां. नाजाल्यार म्हाका 7-8 वर्सांक ते हांगासर फिक्स घरा बांदून रावताले आसले ते इतले अशे लोक आहा ते. आतां सुद्दां तांकां पळयता हांव ते सिग्नला कडेन भीक मागतात. एकल्याक तेचो चॅक केलो हांवें. पांयांक बांदला आनी हें घेवन भोंवता तो. पांयांक कांयच दांग ना हेज्या सोडून पळयताले कितें. तो एक आमचो मेन इशू आहा म्हाजो झोपडपट्टीचो. हांगा तांकां कशेंच उगी रावना तांकां. हेज्या पयलीं आनीक 2 फावटी तेंचेर आमचे अटॅक केलेलो. तेन्ना म्हाज्या बरोबर मिडिया आसलेली. गुणे मारतना आमी व्हिडिओ घेतले तेंचो. आनी एकदां म्हाजो फ्रेंड एकलो आसलो पेडण्याचो तेन्ना तशी आमच्या आंगार येयली ते कितें. म्हळ्यार आमी हांकां न भियेता भितर वयतात.
तशेंच फाटल्या 4 म्हयन्या पयलीं एक महाराष्ट्र पुलिसांचो आरोपी जालो तो ह्या झोपडपट्टीन सापडलो. त्या फोनाचे हेजे वरसून तांकां कळ्ळें की हांगा म्हणून त्या पुलिसा बरोबर हांव गेल्लो तेन्ना ताका धरून तेंच्यांनी येला किडनॅप केले अंडर एज चेडवाक 15 years. म्हणजे अशे लोक त्या झोपडपट्टीन रावतात आनी तेंचे थोडे म्हाका दिसता एजंट आहा ते तांकां थंय रावपाक दितात. आतां ती आमी व्हिडिओ करून करून त्या झोपडी आतां चडश्यो कमी जाल्यात आनी जळीमळी खंय खंय आहात ते. तो एक म्हाजो मेन इशू आहा म्हापशाक लागून. तशें म्हापसा मार्केटान कितें जालें काय वयता हांव करता व्हिडिओ म्युन्सिपाल्टी येता क्लियर करता दाखोवन दिता तांकां हांव. मागीर हो बस स्टॉप पोरणो आहा तो थंय गेट एंट्रन्स जे आहा भायर सरना बशी ते सगळे मोडलेले आनी लोकांचे एकल्याचो पांय आतां मोडलो. आतां हांव थोडें सांगता अशें सांगपाक खूब आहा 2 वरां वयतलीं जितलें काम केलां तें. आतां म्हाजे व्हिडिओ पळोवन तुमकां कळटलें आनी तें काम करून हे कामां करतातूय कितें. तशेंच न्यू बस स्टॉपाचेर तेंच्यांनी इतलें केलें ते पत्रे ओवन गेलेले ते घालूंक नासलेले वयले आनी एक असो लोमतालो तो करून घेतलो आनी लायटीचे जे बटन आसले ते बश्टे अशें दवरले ओपन जे पॅसेंजर रावता थंयसर ते करून घेतले. टॉयलेटाचो इश्यू आसलो तो करून घेतलो म्हणजे करतात कामां. ताका लागून हांव आमची ऑथॉरिटी आहा इलेक्ट्रिसिटी जावं मागीर म्युन्सिपाल्टी तशें आमचे PWD कामां करतात. आनी हे झोपडपट्टी गँग जे आसलेले तेंच्यांनी पयलीं स्टार्ट केलेले मेन पायपलायन फोडटाले ते कारवाला पेट्रोल पंपाचे फुडें फोनाक वता आनी पायपलायन फोडप आनी आतां कंप्लीट ते बंद जालेले आहा कित्याक ते झोपड्यो सगळ्यो काडल्यो उरल्यो. मागीर आतां हालींच एक हें जे आमचो तार जंक्शन आहा पळय तार जंक्शना कडेन जे आतां फ्लायओवर आहा तेच्या पोंदाक ते गटर आहा गटराचे लीड आहा त्यो आनी सर्वीस रोडाचे लीड मोडलेल्यो. तेजेर हांवें व्हिडिओ करून तेंच्यांनी मागीर रिपेरींग केलें वेल्डिंग मारलें परत्यो मोडल्यो मागीर न्यू घातल्यो. हें काम पंचायत बस्तर पंचायत करताली. आतां लास्ट परत्यो मोडल्यो तेन्ना तेंच्यांनी कितें केलें माती हाडून घातली गटरान रिपेर बी करूंक ना मोडल्या म्हणून. तेजेर हांवें परती तेंची व्हिडिओ करून हे कसले इंजिनियर हें ते करून आतां लास्ट तेंचे थंय फातरी हाडून घातली आनी परमनंट काम केलें ना. ताका लागून हांवें तेंचे व्हिडिओ केला. हांव कितें करता काम जाल्या उपरांत परते व्हिडिओ करता थँक्यू म्हणपाक. म्हणून अशीं कामां करतात. आतां खुबशीं कामां तेंच्यांनी केल्लेलीं आहात. आतां आनीक इशू खूब आहात अशे म्हापशाचे. आतां म्हाका दिसता म्हापशा हांव चलता म्हाका 4-5 इशू मेळटात व्हिडिओ करपाक कितें. आतां दुयारान थंयसर येदो व्हडलो होणको पडला कोणूच पळयना लोक पडटा व्हिडिओ करून दुसरे दिसा सकाळीं येयले पॅक केलें. आतां परते गेला थंयसर न्हू परते वयतात आतां. मागीर करासवाडा जंक्शन आहा करासवाडा जंक्शनाचेर तो रोड ते हॉड मिक्स तोच करिना 4 वर्सां तेजेर हांव व्हिडिओ करता वर्सा तो रोड वयता म्हणून. आतां सेम पोजिशन जाता. आतां सुशांत हरमळकाराचो तेचो इंटरव्यू घेतलो हांवें तो रोड तुमी म्हणल्यार ऑर्डर मिक्स करून घेवया म्हणून कितें. तोच कुचोले रोड आहा तेजेर हांव 4 वर्सांनी व्हिडिओ करता. तेचे फुडें मातसो साईबाबा टॅम्पल आहा कुचोले वयताना थंय वर्सा उदीक पडटा तो इशू सॉल्व जायना. म्हळ्यार वर्सा म्हाका व्हिडिओ करचे पडटा आनी सांगचें पडटा हें वार्शीक म्हणून कितें. आनी कितें तुमकां विचारपा हें विचारा तुमी कितें हें सांगपा सारकें खूब आहा म्हाजें आतां. म्हाका विचारपाक जाय आतां झोपडपट्टीचो विशय सांगलो न्ही तुवें झोपडपट्टी सांगली ती फाटल्यान बस स्टँड. आतां ही झोपडपट्टी म्हणटा पळय ती म्हज्या दृश्टीन इट इज अ सोर्स ऑफ पॉलिटिशियन्स सारकें तें जावंक शकता. आनी ते पॉलिटिशियन्स तांकां पोसतात कित्याक फुडें ताजेर तुजें कितें काम आसा काय म्हणटा. कारण आतां हांवें तुका सांगपाचें गरज हय तांच्या मताचेरूच निवडून येतात. मागीर म्युन्सिपाल्टीन आसूं एसेंब्लीन आसूं हें आसूं हाजेर तुजें ह्या लोकांचेर तुजें कितें दोळो आसा काय म्हणटा तुज्या ह्या पॉलिटिशियनाचो ह्या कार्यान तुजें करता न्हू कोण इतलेच कोण बस स्टॉपार हांगा ते म्हज्या दृश्टीन हो मेन इशू. एक्चुली मेन इशू म्हणजे अजून पर्यंत तेंचे ते वोटींग बिटींग थंय कांय मेळोंक ना. फाटल्या 2 वर्सां पयलीं एक फॅमिली रावताली ते वटेन कारवाला पेट्रोल पंपा फुडें व्हाळाचेर रावताली तेंच्यांनी डुप्लिकेट आधार कार्ड करून हाडलेले वास्कोचे. आमी वास्को गेले खबर काडपाक थंय तेंचें कांयच ना. तांकांय धांवडून घातलेलें आहा. आतां पळोवंक जाय तांकां कंप्लिटली हांगासून तांकां धांवडूंक जाय. तें आतां काम पुलिशेचें आनी आमच्या म्हापसा म्युन्सिपाल्टीचें. कित्याक नाजाल्यार फुडें कितें जातलें तुमी म्हणटा तशें ते वोटर्स जावंक शकतात. ना अजून पर्यंत हेंचें कांय सांगना. हे लोक अजून पर्यंत तशेंच आहा हेंचे अजून घेवंक ना कोणी. घेवंक शकतात ते कितें फुडें. ते तुमकां त्रास करता आसतले खूब तेवढे. हय
ते बाजारात फिरतात बियरीचे हय. बिस्लरी उदक पितात ते बिस्लरी उदक दाखयतना जरी बोमाडे विकतात आणि फेणी विकतात पण त्यांचा तो धंदो नाही मेन त्यांचा मेन धंदो ड्रग्स विकतात ड्रग्स सारको त्यामुळे पोलीस आणि हँड ग्रो विथ देम पॉलिटिशियन्स आणि हे सगळे ते आमचे कोण आसात पॉलिटिकल फिगर दे आर ऑल हँड इन ग्रो त्यांच्याकडे ड्रग्स असतात आणि ड्रग्स येणारे विकत घेतात त्याच्यामुळे त्यांच्याकडे पुरुष खूप असतात त्यामुळे तुम्ही कितलेही जरी फाईट केली तरी ते परत दुसरे सेट फ्रॉम ऑल दिस टॉप पीपल सो म्हाका कितें म्हणजे आसा की हे सगळे तूं दाखयता तेन्ना तांकां कळटा सारकें हय अशें सगळ्यांक खबर आहा हरशीं तें हय कित्याक आतां ते सारके म्हणजे तांकां थोड्यांक कोंकणी सुद्दां कळटा तांकां आतां अशें जाल्लेलें आहा तें म्हणजे फुडें आमकां हे लोक खूब त्रास करतले हय आमी हिंदी उलयता आनी फाटल्या हे लेबर क्लास हे कामूच करूंक तयार ना आमी हय ना अशें दिल्या न्हू ते खंयसून खंय महाराष्ट्रांतले आहा आनी खंयचे आहा हय आतां हांव झोपडी काडले काय सोमतोच तेंचो व्हिडियो करता मागीर झोपडी काडटात ते आतां खंय खंय थोड्या कडेन दळी मळी आहात ते बोडगिनी टेंपला कडेन तेवटेन हेवटेन अशें हांगा थंय फाटल्यान दिसना चडशी आतां रोडार आहात त्या आमच्या यार्डांतल्या रोडाचेर थंय आहा त्यामुळे आनी दिसता सगळ्याक भोंवता ते बाजारांत भुरग्यांक काडटात फुडें भीक मागपाक आनी फुडें अशें जावंक शकता की जे थोडे भुरगे आहात तितून सामके डेंजरस दिसता पळोवपाक ते कितें ते व्हडले कोणा शॉप जावन उठोवंक शकता अशे लोक आहात ते कितें ताका लागून जाता इतले बेगीन तेजेर एक्शन जावंक जाय तेंचेर भुरग्यांक घेवन सारकें आनी तें बी आमी एकदां इशू काडलेलो भुरगीं आमी तांकां इथं तुमचीच भुरगीं काय म्हणून कितें की ती भुरगीं हय म्हणजे असं घालतात आणि सून किती करतात ती गरोदर आहे आणि हे किती नाकारले तुम्ही लहान लहान म्हणजे आल्यात त्यांचे काम फक्त गरोदर करपाचे पण ते आजून शोधतात तेंचो आनी एक एजंट आसलेलो ताका आमी एकदां धरलेलो म्हणजे तो रावता काणक्यां भाड्याच्या रुमान तो हांगा तांकां म्हाका जागे तांकां ते भाड्याक दिता दिसता तो ते बस स्टँड बांदच्या पयलीं आहले ते आतां बस स्टँड बांदलो न्हू फाटलो जागोय आतां कवर जाल्लो आहा थंय तांकां भितर येवंक मेळना ताका लागून आतां ते मातशे जळी मळी जाता हेवटेन जे बोडगेश्वर टेंपलाचे फुडल्यान जे आतां जागो शेत आहा ते शेतकार रोखडेच म्हाका फोन करता आमी थंय वचून मागीर तांकां धाडून घालता मागीर हय सगळे सिग्नला कडेन हांव तांकां वचून काल सुद्दां एकल्याक धरलें तुवें पांय म्हणल्यार परतो चॅक करतलो कित्याक पांयांक बांदता केलकी घेता आनी वयता तो कितें तें करता म्हणजे कांय जावंक नासता ताका तो आमचो म्हापशान एक आमकां व्हडलो भंय आहा फुडें केन्नाय कोणाक मारून वतात ते सांबाळपाक ना खंय कितें रावतात ते कितें तसोच आमचो गिरी सर्वीस रोड आहा आतां पणजेसून येता म्हापसा त्या रोडाक जी मेन पायपलायन उदकाची 3 फावटी फुटली ती रस्त्याक पोंदसून आसलेली आनी 3य फावटी हांव पयलो थंय पावला मागीर त्या इंजिनियरांक हांवें म्हणलें कित्याक फुटता तो म्हणटा गाडयो वयता म्हणून फुटता हांवें म्हणलें तशें जाल्यार तुमी म्हणलें पायपलायन सायडीसून व्हरा आतां लास्ट तेंच्यांनी तें केलें आतां तेंच्यांनी ती शेतांसून पायपलायन घाला तो प्रॉब्लम सॉल्व जालो ते म्हाका लागून जालां अशीं कामां खुबशीं मेजर कामां जालेलीं आनी दुसरो आनी एक आमचो कोस्ताचे घर आहा पळय देवचेक दुवारान वयताना तो रोड तो वयर वचपाक सेंट मेरी कडेन वचपाक न्यू कडेन वचपाक तो रोड पळय हय तेजे कडेन तो रोड लोकांक इतलो बरो आसतालो स्कुलाक वयताना बी तो रोड 3 वर्सां जालीं सदांच तो हें म्हणजे सामको वणक्यो पडलेले आतां लास्ट तो ह्या वर्सा व्हड मिक्स केला रोड तो कितें तें एक मातशें काम बरें केलेलें आहा म्हणजे केन्नाच ते व्हड मिक्स करीन नासलेले आनी रोडाक ते फक्त हाडून बश्टे घालताले 2 म्हयन्यान वयताले कितें अशें खुबशीं आतां कामां पेडे जंक्शनाचे हांव व्हिडियो करीत आसता आमी हेज्या कडेन सुद्दां आमी मिटींग घेतली सँक्शन फ्लायओवर करपाक ते केन्ना दिला कितें अंडरपास एक्चुली थंयसर आमी 2-3 मिटींग घेतल्यात कित्याक ते इतले डेंजरस आहा
11 रोड थंय जॉईन जाता टोटल. म्हणजे ताका लागून सादारण तो कोण आतां आहा न्हू ताका कळना हेवटेन इतलें तें डेंजरस आसा जंक्शन तें. एक तर बंद करूंक जाय नाल्यार एक तर तेजेर फ्लायओवर नाल्यार अंडरपास करूंक जाय. तेजेरूय आमी इशू करीत आसता हांव कितें. मागीर ओपन गटर आमच्या चण्याकारा फुडल्यान 2 गटर ओपन आहा थंय लोकांचे गाडयो टायर वचत आसतात भितर. आतां तेजे तेंच्यांनी फातरी घातल्या व्हिडिओ करून फुडें नाल्यार कळना गाडी पार्क करतना भितर वयतात. आनी एक मेन ओपन गटर व्हडलें आसलें म्हणटा ते कोविडान तेंच्यांनी फातरी काडलेले चर्ची फाटल्यान. बरे व्हडले गटर ते व्हडल्यो फातरी त्यो फातरी काडून त्यो नात केल्यो आनी खबर घातल्यो. तेजेर हांवें 3-4 व्हिडिओ केले. लास्ट एक स्कूटर डायरेक्ट भितर पडली. त्याच टायम हांव थंय पावलो तेचो व्हिडिओ काडलो. मागीर आतां तें बंद केलें. तें मुन्सिपालिटीन काम केलां. म्हळ्यार कामां जातात व्हिडिओ केल्या पण ताका लागून परत एकदां हांव तेंचे देव बरें करूं कोणाचे मुन्सिपालिटी जावं PWD जावं मागीर इलेक्ट्रिसिटी जावं तशेंच आमचे लोक जे आहा आमचे म्हापशेकार कितें जालें तर म्हाका फोन करतात. दिसाक म्हाका ते 6 ते 7 कॉल येतात कितें. हांव बऱ्या कामाक वयता. रस्त्याचें कितें जालें लायटीचें कितें आनी कसलें उदकाचें पायपलायन PWD म्हाजे व्हिडिओ गेले काय काम करतात. धुलेर रोड सुद्दां आमचो मेन रोड धुलेर पळय तो रोड 15 वर्सां रोड करूंक नासलो. तेजेर इतले हांवें व्हिडिओ केले. लास्ट तेंच्यांनी ऑर्डर मिस केलो कोविडान तो. आनी तो इतलो बरो केलो तो कॉन्ट्रॅक्टर कोण तर फोण्याचो तेजो आजून पर्यंत खंयसरूच कांय उखलूंक ना. फक्त तेंच्यांनी खणला न्हू तितलें उखललें हांव. बेस्ट काम केलां त्या कॉन्ट्रॅक्टरान रोडा येता. ताका बरें तें बरें म्हणचेच पडटलें कितें. आनी तुमचे असलें सपोर्ट आहा आनी तुमी आयज म्हाका आपयले त्या कारण म्हाका आनी चड बरें दिसलें. कित्याक आयज तुमी रोटरी क्लब आयज कितें मेळ्ळें न्हू. तेंच्यांनी कनेक्ट केलें थंयसर एक हें लायन आसलेली. हय ते मागीर कनेक्शन तेंचें हांव रातच्यो पयलीं लायटी कश्यो पेट्टा धोकडेन म्हटलें. आनी तेन्ना सगळो चिखल जालो. बस स्टँडार काम जाता थंयसून गेलो हांव चिखलान पयलीं भितर लायटी पेट्टात. तो सारको व्हिडिओ घेतलो मुन्सिपालिटीक धाडलो इलेक्ट्रिसिटी धाडलो. मागीर दुसरे दिसा ते कट करता कनेक्शनांचे. म्हाका म्हापशेची कामां जावंक जाय मेन. म्हापशे जावं मागीर सरावंडींग एरिया गिरी पर्रा मागीर मयड्या आल्दोना तेवटेनूय वयता हांव. लागीं टायम मेळ्ळो वयता हांव. त्या दिसा पेडण्या गेलो हांव. ती हें पडलेलें पळय दरड पडलेली पेडण्या. मेन कित्याक म्हापशेचेर आहा फोकस. म्हापशेची कामां करतात. आतां ह्या दिसांनी बाजारांत तेंच्यांनी खुबशीं कामां केलीं. गटरां ओपन दवरलेलीं काम करतात परते फातरी घालिनात. व्हिडिओ केले काय मागीर फातरी घालतात कितें. त्या दिसांनी एक गटर चण्याकार शॉपाची एंट्री आहा त्या गटर तेंच्यांनी फातरी घातल्यार दुसऱ्या त्या फातरी फुटल्यो. परतो गेलो आतां बऱ्यो फातरी घातल्या म्हणजे आतां ती फुटपाचें ना आतां. अशीं कामां करतात तेगे. हय खूब जाता. हय तेजेर हांवें व्हिडिओ केल्यात. व्हिडिओ करून हांवें नंबर सुद्दां आमचो पयलो तुषार लोटलेकर आसलो PI ट्रॅफिक ताकाय दिल्लेले. तेणी एक्शन घेतली. मुन्सिपालिटीनी सगळें लिस्ट केलें. मुन्सिपालिटीन तेन्ना कोण चेअरपर्सन हांव न्हू तेणी सांगलेलें आमकां की आपूण हें थंय हें बांदता कुचल्यान हें आहा आतां तें म्हजें कचऱ्याचें थंय जागो करता. तो आजून करूंक ना. आनी ह्यो गाडयो रस्त्यार तशेंच आहा. हालीं ते भेलपुरीचे गाडे फाटल्या फावटी हो CO आमचो आसलो तेणी पळय एक्शन घेतली सगळ्यांचेर हें केलां म्हणून एनक्रोचमेंट केलां म्हणून. तेन्ना भेलपुरीचे गाडे तेणी सगळे काडून थंयसर इलिगल म्हणून थंय फुडें धाडले आमच्या टेम्पो स्टँडाचेर. आनी हालीं ह्या 4-5 म्हयन्या पयलीं 10 गाडे हेवटेन येवपाक आसलेले परते सिटीन. तेन्ना कोणी सांगलें पयले 4 गाडयो येयले. तेजेर हांवें व्हिडिओ केलो. आमी 2 तेजेर व्हिडिओ केले. मागीर 4 वयर आनी येवंक ना म्हणल्यार ते 4 गाड्यातून थंयसरूच आहात. आतां ते कित्याक आहा ते कोणी तर कितें घेतलें आसतलें न्हू जाल्यार त्या गाडयो विचारना तशें न्हू. तेंचे सिटीन गाडी हाडल्या सारके थंय तांकां जागो दिला परत हांगा हाडल्या गाडयांनी ते ऑफिशल हाडल्या म्हणटा मुन्सिपालिटी. अशे इशू म्हापशान आमचे आहात. कित्याक ट्रॅफिकच्यान इतले प्रॉब्लम जाता. सबंद दीस पळय ट्रॅफीक वयता थंय ब्लॉक. धुलेर रोड आमचो आजून पर्यंत तो रोड वायंडींग जायना. आतां फाटल्या 20 वर्सां तोच आहा रोड. तो फुटपाथ ना लोकांक चलपाक. अर्दी फुटपाथ बांदल्या ग्रावंडाच्या फुडें ती मुन्सिपालिटी कडेन पर्यंत. ती बी क्लाउड आल्वारीस कोर्टान गेल्लो म्हणून. बाकी सकयल फुटपाथ ना. तेजेर हांव वाद करता कित्याक मायनर एक्सिडंट जाता आनी हांव मागीर ते घालता आनी दाखयता मायनर एक्सिडंट म्हणजे. दुसरें आमची इंटरनेट केबलाक एक्चुली तेंच्यांनी तें एक डग बांदून दिवंक जाय. ते आतां खांब्यांक बांदता न्हू ते केबल देंवतात. देंवले काय अशें इशू जाला. एकलो एक बुलेट वालो म्हाज्या फुड्यान पडला मुन्सिपालिटी कडेन. आनी दुसरें कितें तेंचे केबल तुटले न्हू ते थंयच उडयतात. जॉयंट मारून वयतात केबल थंयसर काडिनात. त्या दिसांनी इतले केबल मागीर व्हिडिओ करून मागीर तेंच्यांनी काडल्यात तेन्ना आमच्या म्हापसा रोड बँके कडेन.
ते आनी अख्खें जाळें जालेलें केबलाचें तांकां एक मुन्सिपालिटीन एक कितें तरी करूंक जाय केबल लोकांक जाय इंटरनेट जाय आमकां कितें दुसरें अंडरग्रावंड केबलींग हो तो आतां अंडरग्रावंड केबलींग जेन्ना म्हापसा स्टार्ट केलें तेणी तेजो पयलो व्हिडिओ केला तेणी मशीन हाडलेलें आपलें म्हणालें हांगासर घातलें काय 150 मिटर पर्यंत तें पोंच्यान वयता म्हणून कितें मागीर पयलें तेणें रस्ते खणपाक स्टार्ट केले रस्ते खणून तो कांय घालिनासलो हेजेर बेश्टी माती घालप वता आनी 4 दिसांनी माती वयताली ताका कितले कडेन हांवें ताका सिमेंट घालूंक लायला आनी आतां म्हणटा तो आपलें काम न्हू PWCचें काम म्हणटा तो आतां कोणाक धरतलो आतां अशे इश्यू आहा थोड्या कडेन म्हापसा की जे होणके पावसा पयलीं पडलेले आहा न्हू तेजेरूय हें जावंक ना एक हांव म्हणटा सिमेंट घाला व्हड मिस करिना न्हू ते 2 व्हिलर जाले इवन 4 व्हिलर जाले इतले जाता आनी एक्सिडंट चड जाता हेका लागून होणक्यांक लागून धन्यवाद शेखर बरी तोखणाय करता आनी अशेंच कार्य तुमच्या कडेन बरें जावचें म्हापशान बेगींतल्या बेगीन सुदारणा जावची एटलीस्ट तुमी निमित्त जावं ताका आनी बेगीनच्या बेगीन जें आहा कितें तुमच्या मनान जें आहा कामां उरल्या आशिल्लें तें बेगींतल्या जावची हांव देवा कडेन म्हाका तुमकां आशिर्वाद आसो तुमची सावूत बरी आसची थँक्यू हाजे येयल्या बद्दल तुमकां धन्यवाद त्या निमतान आमचे क्लब तर्फे हांव तुमकां एक मोमेंट दिता एक आमची मोगाची भेट दिता सिनियर रोटरियन तेंच्यांनी शॉल दिवन तेंचे शॉल दोन